माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा जय गोपी जनवल्लभ गिरिवरधारी जय गोपी जनवल्लभ गिरिवरधारी जय गोपी जनवल्लभ गिरिवरधारी जय गोपी जनवल्लभ यशोदानंदन व्रजजनरंजन यशोदानंदन व्रजजनरंजन यशोदानंदन यमुना तीरवनचारी यमुना तीरवनचारी यमुना तीरवनचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी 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 जय गोपी जनवल्लभ गिरिवरधारी जय गोपी जनवल्लभ गिरिवरधारी यशोदानंदन व्रजजनरंजन यशोदानंदन यमुना तीरवनचारी यमुना तीरवनचारी यमुना तीरवनचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे जय राधा गोपीनाथ राधा गोपीनाथ राधे जय राधा गोपीनाथ राधा जय जगन्नाथ
संकीर्तन की श्रीला प्रभुपाद की हरे कृष्णा. आंतरराष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघाचे संस्थापक आचार्य श्रीला प्रभुपादातर्फे हांव सगळ्या भक्तांचे आयच्या सत्संगात स्वागत करता. तर आयचो जो सत्संग आसा ताचो टॉपिक असो आसा की हरिनाम का आश्रय. हरिनामाचो आश्रय. आता प्रश्न येता की हरिनाम म्हणजे कितें. सो आता हरिनामाचो आश्रय जो आयचो टॉपिक आसा ते हातूंत हरिनाम आनी आश्रय हातूंत दोन सेपरेट मिनींग आसा ते आमी पयले स्लोली एक एक स्टेप बाय स्टेप पळोवया. आता पयलीं आमी गुरु प्रणाम मंत्र म्हणटा. ओम अज्ञानविद्यान्तस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरु वैष्णवांश्च. श्रीरूपं सागरजाता सहगणा रघुनाथान्वितं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगणा ललिता श्रीविशाखाविंश. हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. सो आयचो जो टॉपिक आसा तो हरिनामाचो आश्रय. ओके. आमकां वैदिक शास्त्राच्या अनुसार श्रीला प्रभुपादान जितले शिकयला आमचे आचार्य आसात आमचे गुरु महाराज आसात हे सगळ्यांनी सांगला की हरिनामची महिमा ही कितली महत्वाची आसा. सो हरी भगवंताचे नाव आणि भगवंत हाजे भितर अभिन्न ना म्हणजे कांयच फरक ना अशें आमी म्हणटात. पूण भगवंताच्या
जर कितें श्रेष्ठ कृपाळू दयाळू दीनबंधू जर कितें आसा तें भगवंताचें नांव आसा. भगवंताहून आनी कितें श्रेष्ठ आसा जाल्यार तें भगवंताचेंच नांव आसा. तशेंच अनेक शास्त्रां आमकां सांगता की देव आनी देवाचें नांव डिफरंट ना. जशें एक एग्जांपल दिता म्हणजे जर म्हाका आतां भूक लागल्या आनी हांव जर म्हणपाक लागलो शीत दाळ असो जप करीत रावलें म्हाजें पोट भरतलें ना. जर म्हाका तान लागली जाल्यार हांव अशें उदक असो विचार करीत रावलो किंवा उदकाचो जप करपाक लागलो जाल्यार म्हाजी तान वयतली ना न्ही. म्हाका कितें करचें पडटलें? खंय तरी ज्या जाग्यार उदकाचो सोर्स आसा ती बॉटल एक तर ओपन करून नाल्यार ग्लासान थंय उदक दवरलां जाल्यार तें पिवचें पडटलें. तेन्नाच म्हाजी तान ती भागतली. गोड खावपाची इच्छा जाली जाल्यार हांवें म्हणलें गुलाब जामून रसगुल्ला हेंची आठवण करीत रावलो किंवा तेंचे जप करीत रावल्यार म्हाका गोडसाण मेळटली म्हाज्या तोंडाक येतली ना. पूण एखादी म्हाज्या तोंडाक हांसी येवपाक शकता बरें गोड गुलाब जामून बरो आसा इस्कॉनाचो आमचो प्रसादाचो गुलाब जामून मस्त आसता बरो आसतलो. एक दुसरो एक तोंडाक हास्य भाव येतलो पूण म्हाजी ती गोडसाण तोंडाक जी मिठास येवपाक जाय ती येतली ना. कित्याक सांगात? कित्याक अशें जाता? जो पर्यंत आमी प्रत्यक्ष खायना म्हणजे आमकां हेचेर कितें कळटा की गुलाब जामुनाचें नांव आनी गुलाब जामून हे दोनी सेपरेट आसा. कळ्ळें कितें सांगता तें? जशें उदक म्हणटकीर म्हाजी तान वचपाना म्हणजे हांवें उदक फक्त बरयलें किंवा म्हणत रावलो म्हाका तान वचपाना. म्हाका स्वता पिवची पडटली. तरल पदार्थ आसा तो पिवपाक जाय म्हाका. गुलाब जामून म्हाका तो खावपाक जाय तो प्रॉडक्ट आसा तेन्ना म्हाका ती गोडसाण किंवा म्हाजी तान आसा ती वयतली. सो हेजेर आमकां कळटा की भौतीक जगात नांव आनी जे नांवाची वस्तू आसा तेतूंत फरक आसा. पूण जेन्ना आमी अध्यात्मीक जगान वयतात तेन्ना भगवंत आनी त्याच्या नांवा भितर कांयच फरक आसना. जितली शक्ती भगवंताक आसा तितलीच शक्ती भगवंताच्या नांवांतय आसा. जशें हांवें आत्तां सांगलें गुलाब जामुनांत नांवांत गोडसाण ना ते प्रॉडक्टांत आसा पूण भगवंताच्या हांगा भगवत धामाचेर किंवा आमचे भौतीक अध्यात्मीक जगात नांवांत ती गोडसाण आसा नांवांत ती शक्ती आसा नांवांत ती कृपा आसा. सो हेजे वयल्यान आमकां कळटा की भौतीक जगात जे वस्तू आसा हे सेपरेट आसता पूण अध्यात्मीक जगात भगवंत आनी भगवंताचें नांव हे एकच आसा. आतां मुखार पळयतले की ह्या संवसारात अध्यात्मीक दृश्टिकोनान जेन्ना आमी देवाचें नांव घेतात तेन्ना आमकां तितलीच शक्ती मेळटा किंवा तितलोच तेजो फळ मेळटा जितली आमी भगवंताची सेवा करून मेळटा. पूण भगवंताची जेन्ना आमी विग्रहाची सेवा करतात तेन्ना खुबशे कार्य आसता जे करचे पडटा. पूण नांव घेतना आमकां कितें आसता अडचण आसता कितें रिस्ट्रिक्शन आसा पण भगवंताचें नांव घेवपाक जाय. म्हणपा जाय आमकां हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. तुमी बसलेले आसतना नांव घेतलें आचमन करचें पडलें ना न्ही. कोणाक आचमन करचें पडना पूण जेन्ना विग्रहाची सेवा करता तेन्ना पयलीं आचमन करपाक जाय न्हांवन शुद्ध जावन येवपाक जाय आसता. तशें वस्त्र घालपाक जाय शुद्धता मेंटेन करची पडटा. आतां कितें करचें पडलें ना बसलेलें आसतना तुमी नांव घेतलें. अशेंच जेन्ना आमी देवाचें नांव घेतात तें मागीर कितें आसूं गोविंद आसूं जनार्दन आसूं वासुदेव आसूं मधुसूदन श्रीपाद श्रीवल्लभ पुरुषोत्तम मुकुंद मुरारी अच्युतम नारायण नांव अनेक नांव आसा देवाची. अनेक नांव तुमी केन्नाय घेवपाक शकता. त्या क्षणांत जेन्ना तुमी देवाचें नांव घेतात तेन्ना ती देवाची शक्ती आनी देव स्वता म्हणटा आपूण तुमचे बरोबर उबो आसा. ही नांवाची एक महिमा आसा. नांव इतली श्रेष्ठ आसा भगवंताचें की भगवंत सांगता आपल्याक जी शक्ती आसा ती पूर्ण आपूण आपल्या नांवांत समर्पण केल्ली आसा आनी आपूण स्वता त्या नांवा भितर आसा म्हणटा. हे कलियुगा खातीर आमचे सारके बद्ध जिवा खातीर जे कलियुगांत जे आसात आयज तेंचे खातीर स्पेशल भगवंतान मर्सी दिल्ली आसा. नांव घेतना कसलेंच बंधन आसना ना काळ लागना म्हणजे टायम लागना. खंयच्या देशांत वचपाक थंय भारतांतूच येवन किंवा गोंयांत सावड्डेच येवन आमकां नांव घेवपाक जाय अशें खंयचें बंधन ना. खंयची परिस्थितीचें बंधन आसना.
खंयचो वेळाचो बंधन आसना. न्हिदपाच्या टायमार देवाचें नांव घेतलें, जप करीत न्हिदप. उठलें कांयच विचार ना, देवाचें नांव घेवन सुरवात करात दीस. रांदतात घरा कडेन देवाचें नांव घेवन रांदात. गाडी चलयतात देवाचें नांव घेवन चलयात. आतां प्रसाद घेवपाक बसतले तेन्ना सुद्दां नांव घेवप. पण हांगा रिस्ट्रिक्शन म्हणटा तें नांव घेवपाक अजिबात ना. हीच नांवाची श्रेश्ठता. म्हणजे नाम रुपी जो भगवंत ह्या कलियुगांत आयिल्लो आसा तो खंयच्याय टायमार खंयच्या परिस्थितींत केन्नाय तूं तेजें नांव घेवपाक शकता आनी तितलोच तुका फळ मेळटा जितलें एक विग्रहाची सेवा करून मेळटा. कदाचित तेज्याहून चड मेळटा आसा. पूण चैतन्य महाप्रभू सांगता की नामनकारी बहुधा निज सर्व शक्ती स्तप्तता पिता नियमित स्मरणे न काल. भगवंत आपली सगळी शक्ती आपल्या नावात दवरल्या आणि ह्या कलियुगाच्या लोकां खातीर आणि स्वतः त्याने आपल्याक ह्या नावा भितर दवरला. चैतन्य महाप्रभू आमकां ह्या आपले शिकवणीत सांगता की ह्या कलियुगाच्या जिवा खातीर आमचे खातीर भगवंतान आपली पूर्ण शक्ती, जे भगवंता कडेन जी शक्ती आसा, इमॅजिन करा भगवंता कडेन एक सगळी शक्ती आसा, त्याने ते सगळे नाव रुपी भगवंताक सगळी शक्ती समावेश केल्ली आसा. म्हणजे आमकां ही सगळी शक्ती भगवंताचे फक्त नाव घेवन मेळटले. विग्रहाची सेवा करपाक गरज ना, कसले यज्ञ करपाची गरज ना. कलियुगाचो स्पेशल बोनस. सो नाव हे आसा हे सर्व श्रेष्ठ आसा भगवंताचे. आता मुखार रामायणाचें उदाहरण पळोवया. आता इमॅजिन करा, जर कोणी नावाचो आश्रय घेयना, विचार करात तुम्ही, जस्ट इमॅजिनेशन करा की एक व्यक्ती आसा जो नावाचो आश्रय घेयना. ताका तें नाव रुपी मनुश्या कडेन, तें नाव आसा त्या मनशा कडेन किंवा त्या देवा कडेन प्रत्यक्षान वचपाक जाय. तो नावाचो आश्रय घेना, तो दुसरी साधन वापरता आपूण भगवंताक मेळपा खातीर. जाल्यार ताका भगवंत मेळटलो काय? प्रश्न असो येता की जर एक व्यक्ती आसा तो नावाचो उपयोग करनासतना किंवा नाव रुपी भगवंताचो साधना करनासतना डायरेक्ट भगवंताक उबेवून मेळपाक सोदता, जाल्यार तें शक्य आसा काय? कदाचित खंय तरी एक आसत स्लायटली, पण मॅक्सिमम आमी पळयतले मुखारची उदाहरणां की कितें जाता तें. आतां आमी एक उदाहरण घेवया रामायणाचें. रामायणांत सुर्पणखाक वळखता आसतले, ओके. तशेंच शबरी देवी आसा. आतां सुर्पणखा ही कोण आशिल्ली? रावणाची राक्षस, राक्षस, रावणाची भयण आशिल्ली, बरोबर. तिणे कितें केलें? भगवान श्री रामा कडेन विवाह करपा खातीर ती खंयच्यान आयली? श्रीलंकेच्यान पंचवटीत आयली. तिणें भगवंताक असो तसोच एक्सेप्ट करपाक, जप बी करनासतना किंवा नांवाचें ध्यान करनासतना भगवंता कडेन लग्न जावपाचो ताणें प्रयत्न केलो. रिजल्ट कितें येयलो सांगा? कितें जालें? लक्ष्मणान बरें गिफ्ट दिलें ताका. कितें दिलें? कान आनी नाक उडयले. आतां ती येयल्ली कित्या खातीर? रामा कडेन लग्न जावपाक, भगवंत रामा कडेन लग्न जावपा खातीर येयल्ली. भगवंत रामा कडेन लग्न तर जालें ना, पूण तिची अशी परिस्थिती जाली की आनी कोणा कडेन लग्न जावपाक पावपा ना. कित्याक? नाक आनी कान तर लक्ष्मणान ऑलरेडी कट करून उडयले. विपरीत आमी दुसरी सिच्युएशन पळोवया, ज्या जाग्यार शबरी देवी आसा. शबरी देवीन कितें केलो? राम नामाचें जप करीत आशिल्ली. तेणें रामाक केन्ना पळयल्लें ना. रामाक मेळपाची इच्छा केल्ली ना. फक्त कितें केलें? ध्यान करीत रावन नांवाचेर. आनी तुमी ताचो रिजल्ट पळयतले. कितें जालें? भगवान स्वता, भगवान श्री राम स्वता तिका मेळपाक आयलो, बरोबर न्ही? पण सिच्युएशन पळयात. एक जी आसा ती भगवंताक स्वता आपूण लग्न जावपाक सोदता आनी तेचो रिजल्ट कितें येता. आनी दुसरी आसा जी फक्त नांवाचो जप करता. म्हणजे भगवंताहून तेच्याहून कितें श्रेष्ठ आसा जाल्यार तें तेजें नांव. हें आमकां ह्या उदाहरणाचेर सारकी कळटा. शबरी देवीन कितें केलें? फक्त रामाचो जप केलो, भगवान श्री रामाचो जप केलो आनी भगवान श्री राम स्वता तिका मेळपाक आयलो. केन्नाय आमी एक
खंयचोय मनीस जो आतां हालींच आमची फेस्टिवल आसता मकर संक्रांती दिसा कांयट फेस्टिवल करतात, पतंग उडयतात, मोस्टली नॉर्थ सायडीन खूब जाता ते. सो आमी केन्ना पळयल्लें की खंयचो एक व्यक्ती आसा जो पतंग उडयता म्हऱ्यांत. पयसल्यान जेन्ना कोणी मनीस पळयता तेन्ना तो पतंग ताका बरो खूब स्वतंत्र दिसता. तो आपल्याक जाय तसो उडटा, आपल्याक जाय तें करता असो पयसल्यान पळोवपाक एक खंयच्या व्यक्तीक दिसता. पूण जशें जशें आमी लागीं येता तेन्ना आमकां खंय तरी ती दोरी दिसता जी पतंगाक वयर लागलेली आसा. आनी त्या दोरयेक आमी जेन्ना फॉलो करीत वयता तेन्ना पळयता की कोणी तरी एक मनुश्य आसा जो तेका कंट्रोल करता. बरोबर न्ही? हें सिच्युएशन आसता सगळें. आतां विचार करा, मनुष्य आसा ते आमी, पतंग आसा तो भगवन, तो स्वतंत्र आसा. पूण तेका आमी नांवाच्या रुपाची दोरी, नाम रुपी दोरी आसा, तिणे आमी तेका कंट्रोल करतात. कितली सुंदर आसा पळय की भगवन वयर स्वतंत्र आसा, नो डाउट. पूण तेका कोण कंट्रोल करता हांगा? कोण कंट्रोल करता? एक भक्त कंट्रोल करता दोरयेच्या माध्यमाचेर. ही दोरी आसा ती नाम रुपाची दोरी आसा, जे हरिनामाची दोरी आसा, ते हरिनामाची दोरीचे कंट्रोल भगवंताक करता. म्हणजे भगवंत जरी तो पयसल्यान पळोवपाक अशें दिसतलें की ना फ्री आसा, पूण तेका एक भक्त आपल्या नाम रुपी दोरीचेर आपल्या कंट्रोलान दवरता. आतां तुमी म्हणटले आमी भगवंताक कंट्रोलान दवरतात काय? जेन्ना एक खरो भक्त आसता, जेका भौतीक जगाची कांयच इच्छा आसना, तेजें फक्त लक्ष हरिनाम आनी हरिनामातच आसता, तेन्ना भगवंत स्वता आपूण तेजे कंट्रोलार रावता. अशें न्ही की आमी भगवंताक कंट्रोल करता, भगवंत आपूण तेजे कंट्रोलार रावता. अशें हरिनामाची ही महिमा आसा. एक श्लोका येता श्रीमद भागवतमा आसा, 9वो स्कंद आसा, तातूंत 4th चॅप्टर आनी 63 श्लोका आसा. तो असो आसा, अहम भक्त पराधीनो ध्या स्वतंत्र इव द्विज साधुर्भिर्ग्रस्त हृदयो भक्तिर्भक्त जनप्रिय. ह्या श्लोका भितर भगवंत सांगता की आपूण इंडिपेंडेंट ना, आपूण भक्तांचेर डिपेंड आसा, आपूण भक्ताचे इच्छेचेर डिपेंड आसा म्हणटा. आपल्याक जाय तें केन्ना सदांच केन्ना तुमी विचार करप भगवंत कितले आतां आमी रामायण पळयलां, महाभारत पळयलां, कृष्णा सिरियल पळयलां, भगवंत येवन सदांच विचारता तुका कितें जाय काय म्हणून विचारता. बरोबर? म्हणजे भगवंत सदांच आपले भक्ताची इच्छा पूर्ण करपाचो प्रयत्न करता, ना की आपल्याक जाय तें दिना. तुम्ही पळयलो आसतलो भगवंताचो साप खास मित्र सुदामा, तो येता द्वारकेत. भगवंत ताका विचारता तुका कितें जाय? तो म्हणटा कांयच नाका, आमचें मनय तशें आसपाक जाय, आमी मागपा जायना केन्ना. कित्याक तें सांगता? जेन्ना आमी मागता न्ही आमची क्षमता कमीच आसता. म्हाका दिसतलें आयज म्हाजे खातीर कदाचित 1 कोटी खूब आसतलें. हांव भगवंता कडेन पयशे मागता, भगवंत 1 कोटी दी रे, पुरो जातलें, वेवस्थीत जातलें म्हणलेलें दीस म्हणटलो. पूण भगवंता खातीर ते 1 कोटी कदाचित 1 पयसो आसलो, तो दितनाच म्हूण भरकोटी दिवपाचो विचार करून येतलो आसतलो. पूण हांव मागतासतना कितें करता? एकूच मागता. कित्याक आमची बुद्धीच तशी आसा, आमची क्षमताच कमी आसा. आमचे हात सुद्दां अशे घेतले आमी इतलेच उदक घेवपाक शकता. पूण भगवंत म्हणटा आपूण पूर्ण सागर दिवपाक गेलो, तुका तुमी इतलेशें उदक मागलें, आपूण कितें करूं? दिता. सो त्या खातीर आमी भगवंता कडेन केन्ना मागपाक जायना. एक भक्त जो बरो आसता तो फक्त सेवा करपाक सोदता. सुदामाक तुमी पळयलें तेणें कांयच मागलें ना, पूण तो जेन्ना घरा कडेन पावलो तेन्ना पळयलें की ऑलमोस्ट भगवंत ताका आपले वैकुंठ दिवपाक रेडी जातो. बरोबर? कित्याक एक टायम असो आशिल्लो की तेजे कडेन जें कितें आशिल्लें तें ताणें पूर्ण भगवंताक दिल्लें. ते 4 तांदूळ या फोव आसूं ताणें पूर्णपणान दिलें, भगवंताक दिल्लें आसता. आनी भगवंताक खंय तरी सगळें दितना लज जाता की अरे आपल्या कडेन इतलें सगळें आसा पूण आपूण ताका थोडें दिसता. पूण सुदामान आपल्या कडेन जे थोडेशे फोव आशिल्ले ते सगळेच आपल्याक दिले, आपल्या कडेन कांयच दवरना, आपल्याक दिलें. पूण भगवंताक सुद्दां खंय तरी लज दिसता की आपूण ताका थोडेशें दिता म्हणून. कितें आसता की आमची क्षमताच कमी आसता मागपाची, आमी विचार सुद्दां करपाक शकना. आमची खातीर कदाचित तो त्या टायमार तो खूब व्हडलें आसत, पूण भगवंत तेज्याहून 1000 पटीन चड आमकां दिवपाक रेडी आसता.
तशेंच हांगा भगवंत आमकां सांगता ह्या श्लोकांतल्यान की आपूण भक्तांच्या इच्छेनुसारूच सगळें कार्य करता, भक्तांक कितें जाय तेच करता, आपूण तेंचेर डिपेंड आसा म्हणटा. एक चैतन्य भागवतमांत वृंदावन दास ठाकूर आसा आमचे आचार्य, तो असो म्हणटा, एक बेंगोली आसा, तुमकां इजिली रिलेट करपाक शकतले कित्याक बेंगोली आनी कोंकणी मातशी सिमिलरशी आसता. उठीते बशीते खायते सोयते म्हणजे कितें? उठीते म्हणजे उठतसना, बसतसना, बशीते खायते खातना, सोयते न्हिदतसना, अन्य कितेंय काम करतसना जथा तथा नाम लो. कशें आसा त्या सिच्युएशनान तुमी नांव घेयात. उठ्ठा नांव घेत, बसता नांव घेत, खाता नांव घेत, पितना नांव घेत. बारीक विचार करात, आमकां जिबेक आमची जिबा आसा न्ही, तरी थोडोसोच जागो जाय आसता भगवंताचें नांव घेवपाक. दोनी सायडीक 2 गुलाब जामून सुद्दां बरो आनी हरे कृष्णा म्हणा पळय, उच्चार सारको येतलोच. उदक सुद्दां आसा जाल्यार मनांतल्यान सुद्दां हरे कृष्णा म्हणपाक मेळटा. म्हणजे नांव घेवपाक, नांवाचो उच्चार करपाक आमकां कसलेंच बंधन ना. इतली श्रेश्ठ हें नांव आसा. हे कलियुगाचें आमचे खातीर बोनसाहून डबल बोनस म्हणटा तशें. सो हांगा चैतन्य भागवतांत श्री वृंदावन दास ठाकूर आमकां म्हणटा की उठ्ठसना, बसतना, खातना, पितना जशें आसा त्या सिच्युएशनान भगवंताचें नांव घेयात. नांव घेयत रावा, कांयच कंडिशन दवरनाका. आतां विचार असो येतलो की हांव म्हणटा की नांव आसा त्या सिच्युएशनान घेवं जाल्यार अशें म्हणटलें की जपा करतना आमकां 16 राउंड चॅन्टिंग करतना आमकां ध्यानपूर्वक करा म्हणटा, आनी हांव सांगता की डायरेक्ट आसा त्या सिच्युएशनान नांव घेया असो म्हणटा. असो एक कदाचित सगळ्यांक डावट येवपाक शकता, कित्याक हांवेंय लॅक्चर आयकतना म्हाकाय डावट येवपाक. 16 राउंड कावंट करतात जेन्ना आमी चॅन्टिंग करतात तेन्ना तेजो नियम वेवस्थीत करपाक जाय, तें ध्यानपूर्वकूच जावपाक जाय. पूण उरलेलो टायम जो पळय आसा, ज्या जाग्यार मन विचलीत आसता, चंचल आसता, तें खंय तरी कामाक लावपाक जाय आनी तें बरें कामाक लावया, भगवंताचें नांव घेत रावया. खंयचोय एक व्यक्ती जर नवें सॉंग आयिल्लें आसा आनी तो असो काम करता करता तें पद समज म्हणपाक शकता, जाल्यार आमी किर्तनी म्हणपाक शकता न्ही. ती जर क्षमता आसा जाल्यार आमी किर्तनी म्हणपाक शकता. तें जे गरज ना ती वस्तू म्हणून किंवा तें पद म्हणून कित्याक आमचो टायम वेस्ट करया. हांगा तरी खंय तरी आमी किर्तन म्हणत रावले जाल्यार आमचो खंय तरी बरो अकावंट वाडटलो. चित्रगुप्त आमचो अकावंटांत बरें पुण्य भरून दवरतलो. काम करपाचेंच आसा जाल्यार किर्तन म्हणया, हरिनाम घेत रावया, हरी हरी म्हणया. खबर आसा की जर अशें आमी फाटींच आमचो थोडे दीस पयलीं हें जाल्लो किर्तन मेला जाल्लो, तेजे नंतर आनीक आमी हें म्हणटा तेका नगर संकीर्तन जाल्लो काणकोण. तेन्ना खूब जाणशे व्यक्ती आशिल्ले जे अशे पळयताले. ते डिफरंट सिच्युएशनां आसले, पूण ते म्हणटा अरे ते हरे कृष्णावाले, ओ हरे कृष्णावाले च्या रे. तेंच्या नांवान सुद्दां चुकोन सुद्दां तेणें तें नांव घेतलें. अशे लोक सुद्दां आशिल्ले ते बाराचेर बसून आसलेले, हातीन तेंची वस्तू आशिल्ली, आनी ते सुद्दां म्हणटा हरे कृष्णा कितें, आनी ते सुद्दां थंयच्यान हरे कृष्णा म्हणटा. विचार करा, हरे कृष्णा ते आमकां पळोवन सुद्दां नांव घेवप म्हणजे ते पुण्य कमयतात. नांवाक इतली शक्ती आसा. कोण खाता सुद्दां हरे कृष्णा म्हणून खातना सुद्दां तो कोणी बसलेलो आहा भाजी पाव खाता जाल्यार हरे कृष्णावाले वो किर्तन कर रे. तें नांव घेवप म्हणल्यारूच आमी पुण्य कमोवप. इतली नांवां ती श्रेश्ठता आसा. आमकां अशें दिसता की आमी देवळांत वचून देवाक बसप, देवाची प्रार्थना करप, हें करप बरोबर ना न्ही. पूण त्या जाग्यार जेन्ना आमी फ्री आसता 24 वरांतले कदाचित आमी एक 8 वरां बी अशें दिसता 7 ते 8 वरां, उरलेली एक 8 वरां आमच्या कामाक वयता आनी रिमेनींग 8 वरां आनी कसले कार्यात वयता. उरलेली 16 वरां आमी जेन्ना भिजनात तेन्ना तरी आमी हें नांव घेयत रावपाक शकता. कांयच वचना, हेजे खातीर पयशे दिवचे कांय कोणाक पडना. हांवें 16 राउंड चॅन्टिंग केलें म्हणून म्हाका कोणाक एक वचोन 200 करचे पडटले अशें कितें आसा? हांवें सांगता, हांव मुन्सिपाल्टी कामाक न्ही आसा, आमी हरे कृष्णा लोक देवानो घेनाका, तूं सांगना तुमी म्हणटा.
म्युन्सिपाल्टी कामां आसा बरोबर आसा म्हणजे थोड्यांक कदाचित खबर आसना पूण ते कळ्ळें महिमा कितें आसा देवाना घेना काय देवाना मागीर घराडूच घे देवाना घेना म्हणटा बरोबर म्युन्सिपाल्टी कामां आसा खुबशे अशे असतात आमच्या जगात भौतीक जगात आसा लोक जांकां खबर ना तांकां दिसता की हे नांव त्याच जाग्यार त्याच सिच्युएशनान घेवपाक जाय पूण अशें आसना पवित्र नांव ते जप करता नांव घे कदाचित तें नांव आयकून थंय जीव जंतू आसा तेंचे सुद्दां उद्धार जातले हरिनामाचो प्रचार जातलो तशेंच आतां प्रभुजीन कशें म्हटलें पळय अरे हे नांव देवाचें नांव हरिनाम हांव घेयनाका म्हटलें तें कोणेय तरी ताका सांगतासतना हरिनाम हे घेतलेंच तो प्रभुजीन एक थोडो तरी एक कोणाक तरी कोणाच्या अकाउंटार एक पुण्य घातलें कळ्ळें अशी नामाची महिमा आसा थोडे व्यक्ती म्हणटात की ग्रहस्थ लोकां खातीर हें ना हें फक्त विरक्ती मार्गाचे जे लोक चलतात तेंच्याच खातीर आसा पूण तशें ना आवय जावं बापूय भुरगो काका काकी आजो आजी कोणीय आसूं जर आमी नांव केन्नाय घेतात जाल्यार आमचें एक ग्रहस्थ जें जीवन आसा तेका आमी मूळ अशें कन्सिडर केलें जाल्यार विरक्ती जीवन जें आसतलें जे ब्रह्मचारी आसतात तेंचें जीवन फुलांचें समान जातलें कळ्ळें म्हणजे आमी थोडें जरी कितेंय केलें जाल्यार आमी तेज्यावन तें बरें करपाक शकता पूण अशें कंडिशन खंयच ना की फक्त ग्रहस्थांक हें करपाक शकना तांकां भगवंताची प्राप्ती जावपाना फक्त ब्रह्मचारी आसा संन्यासी आसा तांकांच भगवंताची प्राप्ती जातली अशें खंयच ना ग्रहस्थ जिवनांत रावन सुद्दां आमी भगवंताक प्राप्त करपाक शकता अशें आमचे खुबशे आचार्य आसात जे ग्रहस्थ जिवनांत आसून सुद्दां ताणें भगवंताची सेवा केल्ली आसा नामाचो प्रचार केल्लो आसा नांव हें एकदम स्वतंत्र आसा आतां पर्यंत आमी जितलें डिस्कस केल्लें आसा हाजे वयल्यान तुमकां एक कळ्ळें आसतलें की नांव हें पूर्णपणे स्वतंत्र आसा ताका कसलेंच बंधन ना आमकां पुजा करपाक तरी खंय बंधन आसत देवाची सेवा म्हणजे अर्च विग्रहाची सेवा करतना कसलें एक बंधन आसतलें भगवंताचो बूक जो भागवतम आसा किंवा भगवद्गीता आसा तें वाचपाक सुद्दां खंय तरी बंधन आसा न्ही आमी खंय आमच्या बाथरुमाक घेवन वचून तो वाचपाक शकना कळ्ळें तेकाय एक बंधन आसा पूण हरिनामाचो जप किंवा हरिनाम घेवपाक आमी नातना सुद्दां देवाचें नांव घेवपाक शकता तेका बंधन आसा ना इतली ते स्वतंत्र आसा हरिनाम आनी सुंदर उदाहरण आसा रामायणांतलेंच हे उदाहरण अशा सिच्युएशनान येता ज्या सिच्युएशनान रावण सीतेचो अपहरण करता तो सीतेचो अपहरण करता आनी आपल्या पुष्पक विमानांतल्यान वयता तेका वयतना कोण पळयता जटायू पळयता जटायू जाणा न्ही आनी जटायूची आयु त्या टायमार 60,000 वर्ष आशिल्ली 60,000 म्हणजे त्या इरा म्हणजे ते प्रभू त्रेतायुगात तशें आयु आसतालें आनी जटायूची आयु त्या टायमार 60,000 इयर्स आशिल्ले आनी रावण तर तरुण एकदम बलशाली तेजे कडेन 20 हात आसा 10 तकली आसा ती मागीर बुद्धी भ्रश्ट आसूं पूण 10 तरी तकली आशिल्ले बल तेजे कडेन आसलें वाहन आशिल्लें अस्त्र शस्त्र आशिल्लें पूण जेन्ना जटायू ताका पळयता की हो सीतेचो अपहरण करता ताका त्या तो पळयता की एक तो स्त्रीचो अपहरण करता तेन्ना तो वेळ करना आपूण आसा तितली शक्ती एकटेन करता आनी आकाशांत उडटा आपल्या पाखांचो आदार घेवन वयर उडटा आनी आपल्या चोचीन रावणाचेर प्रहार करता तेजे कडेन आनी कांय अस्त्र शस्त्र ना जें कितें आसा तेणें तो रावणाचेर अटॅक करता रावण बलशाली 20 हात शस्त्र आसा रावण डिफेंड करता आनी जेन्ना टायम येता तेन्ना तो शस्त्र घेवन तेजे दोनी पाक कट करता जटायू वयल्यान आकाशांतल्यान सगळें घाम करून धरतीचेर पडटा आनी मरणाच्या स्थितींतूच आसता ऑलमोस्ट कित्याक तेजी दोनी पाकां कट जाली आतां काय तो उडपाक शकना आनी रावणान ताका इतलो अटॅक केल्लो आसता तेजेर म्हणजे इतलो प्रहार केल्लो आसता तो ऑलमोस्ट मरणाच्या स्थितीन आसता म्हणजे तेन्ना थंय भगवान श्री राम येता राम येता ताजे कडेन म्हणजे उलयता तेन्ना ताका कळटा की सीतेचो अपहरण करता आसतना जटायू खूब प्रयत्न केले तिका वाचोवपाचे पण जालें ना तेन्ना भगवान श्री राम
जटायू एक प्रश्न करता. तो म्हणटा की जटायू तुझे आयुष्य जेन्ना ऑलमोस्ट 60,000 म्हणजे तू वृद्ध अवस्थेत आशिल्लो, तू जाणटो जाल्लो, तुजे कडेन कांयच शस्त्र ना, अस्त्र ना, तुजे कडेन ना कसले साधन ना, तू रावणाकडे जो 20 हात, त्याच्याकडे कितले 20 हाताचे बल असतात, 10 तकले असतात, त्याच्याकडे विमान असतात, शस्त्र असतात, असले मनशाकडे तू कित्याक झगडपाक गेलो? तुवें आपल्याक येवन सांगचें आशिल्लें. जेन्ना ताका असो भगवान श्री राम प्रश्न करता तेन्ना जटायू एक बरें सुंदर उत्तर दिता. तो म्हणटा की जर आपूण तुका सांगपाक येयल्लो जाल्यार हो भक्तीचो अपमान जातालो म्हणटा. म्हणजे आतां मुखार पळयतले तुमी की जटायू कितले पुण्य मेळ्ळे ते. तुमकां खबर आसतलें कदाचित दशरथ राजा भगवान श्री रामाचो वडील म्हणजे पिताजी आशिल्ले, सारकें? तेजे जेन्ना अंतिम संस्कार जाता तो भगवान श्री राम करना. जाणा न्ही तुमी? भगवान श्री राम करना. पूण जटायू तो त्याचो कोण नाशिल्लो, फक्त एक भक्त. तेणे सीतेक अपहरण करता आसतना सीतेक वाचोवपाची मदत केल्ली. तेजे नशीब इतले पुण्यवान आशिल्ले की तेजे अंतिम संस्कार भगवान श्री राम करता. हेच्यावन आनी मोठे पुण्य कितें जाय? जे बापायक आपल्या भुरग्या कडल्यान अंतिम संस्कार करपाक मेळना, पूण एक जटायू एक पक्षी जो फक्त एक मदत करता भगवंता, एक प्रयत्न करता, भगवंताचें नांव घेता आनी फक्त भगवंताची थोडीशी सेवा केल्ली कारणान ताका भगवंत तेजे अंतिम संस्काराच्या टायमार भगवंत स्वता आपल्या हातान तेजे अंतिम संस्कार करता. विचार करात, तो भगवंताचें नांव घेवन भगवंताची थोडीशी सेवा करून ताणें कितले पुण्य कमयले. अशें कोणाचे तेजे म्हाका दिसता पूर्ण रामायणांत एकूच टायम असो आसा ज्या जाग्यार अंतिम संस्कार भगवान श्री रामान केल्ले उल्लेख केल्लो आसा, आनी तोय बी जटायूचो. श्रीमान रामानाचार्य म्हणटात, प्रोनाउन्सिएशन मातशें वयर सकयल जाता, थोडाक्षर म्हाज्यान चुकून वाचपाक जायना. तो अशें सांगता की भगवंताक प्राप्त करपाचे खुबशे मार्ग आसात. जशे आमी आयज इस्कॉनाक जुडलेले आसा, हे आमी भक्ती मार्गान भगवंताची प्राप्ती करता किंवा भक्ती मार्गान भगवंताची आमी सेवा करतात. अशे दुसरे मार्ग आसात जे ज्ञान मार्गान थोडे लोक आसतात ते भगवंताची प्राप्ती करपाक शकतात. म्हणजे सगळे वाचून लिटरेचर्स जे आसा ते वाचून, थोडे ध्यान योगान करतात, थोडे कर्म योगान करतात. अशे खुबशे योग आसात जे वरतून भगवंताची ते प्राप्ती करपाक प्रयत्न करतात. पण श्रीमान रामानाचार्य आसा तो अशें सांगता की भक्ती मार्ग आसा न्ही हो खूब श्रेष्ठ आसा म्हणटा. कित्याक जे सगळे दुसरे मार्ग आसा तांकां तेणें मर्कट मार्ग म्हणलेले आसा. मर्कट म्हणजे कितें? संस्कृत शब्द मर्कट, तेणें माकड म्हणटा त्याचो मार्ग म्हणटा. म्हणजे कशें तें सांगता. एक जेन्ना माकडाचो भुरगो आसा, आतां एक माकडाचो पिल्लू आसा आनी तेजी आवय, माकड कितें करता? ल्हान आसतना आवयक आपल्याक घट्ट धरून आसता, बरोबर? आवय तेजी ह्या झाडा वयल्यान त्या झाडाचेर उडी मारत आसता, खंय मारता. आतां हांगा ह्या सिच्युएशन कशें आसा की माकडाची जे पिल्लू आसा तेजी जबाबदारी आसा आवयक आपूण घट्ट धरपाची. ती उडी मारता हें कॅर घेयना की ताणें घट्ट धरला काय ना, एक हात घट्ट धरून अशी उडी बी मारता केन्ना पळयला कोणें ना. ती भुरग्याची जबाबदारी आसा ताणें आपल्या आवयक घट्ट धरपाची. हात सुटलो तो सकयल पडलो. आनी काही जाणांक खबर आसतलें की अशी सिच्युएशन आसता की जर माकड अशें म्हणटात की उडी मारतना जर झाडा वयल्यान पडलो, जमनीक सकयल पडलो न्ही, जाल्यार ताका खंय आपल्या ग्रुपान घेयना अशें म्हाज्या आज्यान सांगलेलें. आतां खूब जाणांक खबर आसतलें अशें. ओके, सो हांगा भुरग्याचेर जबाबदारी आसा आपल्या आवयक घट्ट धरपाची, ना जाल्यार कितें जातलें? पडलो जाल्यार तो गेलो. वेरेज विपरीत सिच्युएशन अशें आसा जे भक्ती मार्ग आसा न्ही ताका म्हणटा मार्जार मार्ग, म्हणजे माजराचो मार्ग. ज्या जाग्यार माजराचें जें पिल्ल आसा तें कितें करता? ताका समज आवयची याद येता किंवा आवयक आपोवपाक जाय जाल्यार तें फक्त इतलें म्हणटा, म्याव म्हटल्यारूच पुरो. आवय खंय आसा थंयच्यान ताका सोदीत येता. ह्या सगल्यांनी पळयल्लें आसा.
सो आमचो हरिनाम असा तो असो आसा, आमी फक्त भगवंताक उलो मारप, भगवंत सोदीत आमकां येता. हरिनामाचो जप असो करप की फक्त प्रेमान हृदयान उलो मारप. आतां सिच्युएशन अशें आसता की हे म्हणतो आतां शास्त्राचे वयल्यान सांगितले हांव सांगलां, ज्या घरांत ल्हान भुरगें आसा तेजी हायट कितली आसतली, एक 1.5 वर्साचो भुरगो किंवा 2 वर्साचो भुरगो जो जस्ट उलोवपाक शिकलेलो आसा, ओके, 1-1.5 फिटाचो आसता तसो, त्याचो बापूय आसतलो कदाचित 5-6 फिटाचो. तो कितें करता, बापायक आपल्याक धरपाक जाय म्हणून कितें करता, भुरगीं आपल्याक जेन्ना बापायक किंवा आवयक सांगता धर म्हणून, तेन्ना कशें एक्शन करता सांगा, हात वयर काडटात न्ही. आनी आमी केन्ना हात वयर काडटा तें पयल्या तुमी, भक्त केन्ना काडटात, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. आमी आमचे बापायक सांगतात आमकां धर, वर ह्या भौतीक जगांतल्यान वर तुमचे कडेन म्हणून, हे एक्शन तेच सांगतात. सो हात नेक्स्ट टायम वयर काडटसना हाफ बी काडनाकात, कदाचित भगवंताक धरपाक सारकी मेळपना, सारकी धर म्हणून सांगात. जसो ल्हान भुरगो आपल्याक बापायक सांगता धर, थोडेशे दुख गळयता इल्लेशें, ते कदाचित करून काडटा पप्पा म्हणटा. आमी पप्पा म्हणप ना, आमी कितें म्हणप, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हृदयातल्यान घेयात, भगवंत डेफिनेटली आमकां वळखता. आमचो बापूय तो. ल्हान भुरगे जशे रडोन नाटक करून दोळ्यांत थोडीशी दुकां हाडून आपल्याक धरून घेता, ल्हान भुरगे बेश्टे एक रडटा आपल्याक धरपाकूच जाय म्हणून, तशें आमी हृदयातल्यान रडपाक जाय आमकां वर हाडच्यान. आमकां कळना हे शरिरांत रावन आमकां कितली पिडा आसा ती. पदम पदम विपदा म्हणटात, प्रत्येक क्षणाक आमकां त्रास आसा, आमकां कळना. आमी ह्या भौतीक जगांत आनंदान आसा अशें दिसता आमकां, पूण खंयचोच मनीस आसपाना जो 24 वरांतली 24 वरां उमेदीन उरला किंवा एक आठवडभर उमेदीन उरला, अशें पॉसिबलच ना, शक्यच जावना. ल्हानांतले ल्हान भुरग्यांक जाल्लो आसा तेका सुद्दां खंय तरी थोडी तरी पिडा येताच, त्रास जाताच, कोण सुखी आसना. आनी आजुनी आमी अध्यात्मीक सूख आजुनी अनुभवच केल्लो ना. जेन्ना आमकां अनुभव जातलो तेन्ना कळटलें की हें दुख्ख कितें तें आमचें, इतलें हांगा दुख्ख भरलेलें आसा. हे जगाकूच म्हटलां दुख्खालय अशाश्वत, म्हणजे हांगा दुख्ख आसा आनी दुख्खच आसा. पूण थोड्या वेळा खातीर जरी सूख मेळ्ळें आमी उमेदीन आसतात, पूण तेजे फाटल्यान दुख्ख येताच. कितलोय बरो आसूं, केन्नाय तरी दाड उसळटली आनी दुख्ख येतलेंच. कितें ना कितें तरी जातलें. जीवन शरीर तरी पिडा दिवपाक लागतलो, मन दिना जाल्यार सोड, मनाचेर तुमी जर सामकें श्रेष्ठ ध्यान करून समज कंट्रोल केल्लो आसा जाल्यार शरीर केन्नाय तरी पिडा दितलीच. सो हें दुख्ख आसा, हें आसाच ह्या जगांत, पूण सूख आसा फक्त भगवंता कडेन. सो थंय वयतलो जाल्यार आमकां तें नांव रुपी दोरीचो आदार घेवपा जाय आनी आमी भगवंता कडेन वचपाचो प्रयत्न करपा जाय. हरिनाम हरिनाम हरिनामय केवलम. हरिनाम हो एकच आसा जो हे कलियुगाचेर जे दुख्ख आसा तेजो नाश करून आमकां भगवंता कडेन व्हरपाक शकता. आतां भगवंताचें नांव आमच्यान खूब भशेन घेवपाक जाता आनी भगवंत कितलेशे रुपान आयिल्लो आसा. जशें आमी पळयता भगवंत डिफरंट रुपान अवतार जाल्लो तें खबरच आसा. तशेंच केशवधृता मीन शरीर, मीन म्हणजे कितें, नुस्तें, तेच्या शरिराच्यान आयिल्लो आसा. केशवधृता कूर्म शरीर, कासव, बरोबर. केशवधृता शुक रूप, केशवधृता नरहरी रूप, केशवधृता वामन रूप, केशवधृता रघुपति रूप, केशवधृता राम शरीर, केशवधृता हलधर रूप, केशवधृता बुद्ध शरीर, केशवधृता कलकी शरीर, केशवधृता दशविध रूप. विचार करा, जेन्ना द्रौपदीन भगवंताक उलो मारलो, जेन्ना तिचें वस्त्र हरण जातालें तेन्ना तिणें भगवंताक उलो मारलो, तेन्ना भगवंत आयलो केशवधृता वस्त्र शरीर. वस्त्राच्या रुपान भगवंतान
द्रौपदीचे राखण केली. भगवान खंयचे रूपान केन्ना हे सांगपाक शकना. कलियुगात तो कसो आयिल्लो आसा. कलियुगात आता आमी चर्चा करता कितें नावाचे रूपान. जशें जेन्ना भगवंत स्थानाच्या रूपान येता. स्थान म्हणजे कितें जागो. तेन्ना तो वृंदावनाच्या रूपान येता. जेन्ना भगवंत फातराच्या रूपान येता म्हणजे दगड तेन्ना तो गोवर्धनाच्या रूपान येता. जेन्ना भगवंत उदकाच्या रूपान किंवा जलाच्या रूपान येता तेन्ना तो श्यामकुंड, राधाकुंड, यमुना ह्याच्या रूपान येता. जेन्ना भगवंत हे समाजात किंवा ग्रंथाच्या समाजात जेन्ना येता तेन्ना तो श्रीमद भागवतम जावन येता. जेन्ना भगवंत शब्दाच्या समाजान येता तेन्ना तो हरिनामाच्या रूपान येता. सो भगवंत आणि भगवंताचे नावाचे भितर कांयच फरक ना. उलट ते भगवंताचे नाव तेजे श्रेष्ठ आसा. आमी भगवंताचे कितलीशे रूप पयले. स्टार्टिंग फ्रॉम मीन, शुक, वामन हे सगळे आमी रूप पयले. द्रौपदी जेन्ना वाचोवपाक आयलो तेन्ना तो वस्त्राच्या रूपान आयलो. आणि जेन्ना ग्रंथाच्या रूपान येवपाक जाय तेन्ना श्रीमद भागवतमाच्या रूपान आयलो. आणि जेन्ना शब्दाच्या रूपान शब्दाच्या समाजान येवपाक जाय तेन्ना तो हरिनामाच्या रूपान आयलो. रूप गोस्वामी म्हणटा श्री पद्मावली म्हणजे जे पोएट्स असतात भगवंताचे बरयल्ले असता अशे खुबशे गीत किंवा कीर्तन भगवंताच्या नांवान बरयल्ले आसा. जेन्ना कोणीय व्यक्ती हो म्हणटात म्हणजे रूप गोस्वामी सांगता की जेन्ना खंयचोय व्यक्ती हो म्हणटा ह आतां हरी हरी म्हणपाक पयली वर्ड कितें येता अल्फाबेट ह. ह म्हणटसना ब्रह्माजी न्ही आरतीची थाली घेवन रेडी आसता. आतां थोडो मातसो डावट येतलो तुमकां. आमी आज जर ह सगळ्यांनी आतां म्हटलें आसतलें मनान तरी ब्रह्माजी रावलो काय थंय. सो हे क्लॅरिफाय करपाक आनी एक उदाहरण दिता हांव तुमकां. तुमकां एक भगवंताची लिला खबर आसतली ज्या जाग्यार ब्रह्माजी भगवंताचे श्री कृष्णाचे जे साथीदार आशिल्ले गोपास आशिल्ले तांकां लिपयल्ले. तेणे कितली मिनटां खातीर लिपयल्ले ब्रह्माजीन. 1 मिनटा खातीर न्ही. ब्रह्माजीन आपले 1 मिनिट ब्रह्माजीले 1 मिनटा खातीर ताणें तांकां लिपयल्लो क्षणभर. पूण जमनीर कितली वर्सां जाल्ली. 1 वर्स जाल्लें. कळ्ळें न्ही. सो जरी आमी आमचे खातीर 1 वर्स ते ब्रह्माजी खातीर कितें आसा 1 मिनीट. आमी हांगा जर ह म्हटलें जाल्यार ब्रह्मा आमकां कदाचित आमचे 1 वर्स वयतले पूण ब्रह्माजी जस्ट 1 मिनीट जातलें. आमची पूर्ण आयू जातली आनी कदाचित तेगे 2-5 मिनटां जाय 10 मिनटां जाय. 10 मिनटां तरी लागतली न्ही आरतीची थाली रेडी करपाक. सो जेन्ना आमी ह म्हणटा खंय तेन्ना रूप गोस्वामी सांगता ब्रह्माजी आरतीची थाली रेडी करता कित्याक तो केन्नाय तरी तो भक्त आसा तो री म्हणटलो म्हणजे हरी म्हणटलो आनी तेजे पाप आसा ते नश्ट जातले. आनी तो जेन्ना वैकुंठात वयतलो तेन्ना आपल्याच वाटेन म्हणजे ब्रह्मलोकांतल्यान वयतलो तेन्ना आपूण तेची आरती करतलो. सो हांगा ब्रह्माजी सुद्दां भक्ताची आरती करपाक हांगा रेडी आसा. म्हणजे भगवंताचे भक्ताचे सुद्दां आदर हांगा इतलो आसा जो फक्त हरिनाम घेता. नांव पळय कितली श्रेश्ठ आसा तें. तशेंच जेन्ना चित्रगुप्त आतां हे भौतीक जगात आमी खुबशे पाप करता. पुण्य तर कमीच आसा म्हाजी तर खूब कमीच आसा पूण पाप खूब आसतले. चित्रगुप्त थंय लागलो आसतलो बरोवपाक ह्या दिसा अमकें पाप केल्लें काल हाणें अमकें पाप केल्लें आयज येतना 2 न्हंयो मारल्यो हें तें कितें कितें कोणाचो जीव घेतलो हें सगळें तेगे लिस्ट आसता. कोणाचे बद्दल वायट विचार केले कोणाक येतना गाडी कोण मदींच येवन ताका कितें म्हटलें. प्रत्येक गजाली ज्यो वायट आसा हें म्हाज्या कर्माच्या रूपान तो नोंदणी घेयत आसता बरयत आसता. बरयता आसतलो आयज कदाचित म्हाजे दीस खूब जाले आसतले तेगे बरोवन. पूण जेन्ना हांव हरी म्हणटा हांव कितें म्हणटा हरी म्हणटा तेका तेन्ना त्या विसी बूक पिनोन उडोवची पडटा. तेन्ना तो कपलार हात मारता आनी सांगता अरे दीसभर इतलो त्रास घेवन हेची कर्म बरयले आनी हाणें हरी म्हटलें आनी तें हरीचो फळ आपल्याक ताका दिवचोच पडलो. हरी नामान इतली खूब महिमा आसा
जे जन्मोजन्मांचे आमचे पाप आसा ते एक हरी नावाचेर सगळे नष्ट जावन वयता. म्हणजे चित्रगुप्तान सुद्दां कितेंय बरयल्लें आसा आमचे पाप जे लिस्ट केल्ले आसा जे वयतना सगळ्याक कळटलें कितें कितें केल्लें आसा तें. पूण आमी जर भगवंताचो जप केलो, भगवंताचें नांव घेतलें, मनांतल्यान घेतलें, हृदयांतल्यान घेतलें, थंय अकाउंट झिरो जावन सगळें पुण्य आमचें आसतलें. इतली हरिनामाची महिमा आसा. हरिनाम खूब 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 श्रेष्ठ आसा. तेजे बद्दल कितलेंय सांगो खूब कमी आसा. इतलें नांव श्रेष्ठ आसा. म्हणजे आमी गुणगान केलें जाल्यार तेजे खंय तरी 0.001% आमी तेजें गुणगान करपाक शकता. कित्याक आमची ती क्षमता आसा सांगपाची, किंवा म्हाजी ती क्षमता आसा आयज ही सांगपाची हरिनामाची. पूण हरिनाम खूब सुंदर आसा. जस्ट एक हरी म्हणून आमी हरे कृष्णा म्हणत आख्खो मंत्र म्हणत ना, फक्त हरी म्हणटात, कितलेशे पाप आमचे नश्ट जावन वयता. हे लॉजिकली विचार करपाक गेले न्ही जाल्यार बसना. कळ्ळें तकल्यान 2+2 4 कशें म्हणटा न्ही, हे भौतीक जगात चलता. 2+2 4 म्हणटात आमी. कळ्ळें. अध्यात्मीक जगात ते 2+2 22 आसपाक शकता, 2+2 20,000 आसपाक शकता, 2+2 0 आसपाक शकता, 2+2 5 आसपाक शकता. थंय तेका लॉजीक बी चलना जे भौतीक जगात चलता. म्हणून आमी म्हणटले आयज इतले पाप केले, हरी म्हटले बरें काबार जालें. ते हरी खंयच्यान येवपाक जाय सांग? मुखांतल्यान येवपाक जाय? हय ना. खंयच्यान येवपाक जाय? हृदयांतल्यान येवपाक जाय. जाल्यार त्या शब्दाक ते म्हत्व आसा. जशें हांवें सांगलें, गुलाब जामून म्हटलो म्हणून जायना. तो गुलाब जामून म्हणटा तोंडाचेर फक्त हास्य येतलो, पूण खातकीरच तो स्वाद येतलो. तशेंच जेन्ना मनांतल्यान आमी हरी म्हणटले तेन्ना तेचो आमकां तो स्वाद मेळटलो. म्हणजे त्या खातीर आमकां डेली सतत जेन्ना टायम मेळटा, मन खाली आसता, दुसरे विचार येता, तेन्ना हरिनाम घेत रावपाक जाय. जाल्यार आमकां हरिनामाची रुची वाडटली. जशी जशी आमी हरिनाम घेत रावतले तेजी आमकां रुची वाडली, तशें तशें आमकां चॅन्टिंग करपाचो टेस्ट डेवलप जाता. तेन्ना आमकां दिसतलें की बाबा बसया. आयज आमकां बसतकीर दिसता की केन्ना काय काबार करया, पूण मागीर दिसतलें की केन्ना काय आनी करया. खंयच्याय भक्ताक जर असो अनुभव येता न्ही, एक राउंड चॅन्टिंग जालो, चल आनीक करया, आनीक करया. सोळू करून सुद्दां ताका समज दिसता की टायम आसा बरें, आनीक करया, ना टायम जावं, एक्स्ट्रा वेळ जाल्यार कोता येता, आनीक चॅन्टिंग करून या. म्हणजे कळपाचें की तुमची भक्ती, तुमचो टेस्ट जो चॅन्टिंगान आसा तो वाडटा. खंय तरी भगवंताचो तुमचो आशिर्वाद आसा, खंय तरी भक्तांची तुमचेर कृपा आसा, म्हणून हो तुमचो टेस्ट येयल्लो आसा. जर एक महामंत्र म्हणून तुमकां दुसरो म्हणून दिसता, सिच्युएशन कितें आसूं, गाडी चलयतना दुसरो म्हणून दिसता, म्हणजे तुमचेर भगवंताची कृपा आसा. आनी ती जर वाडोवपाक जाय जाल्यार सतत भगवंताचें नांव घेत रावपाचें. काळ पळयनाका, टायम पळयनाका, सिच्युएशन पळयनाका, फक्त भगवंताचें नांव घेत. जर म्हाका कोणें अशें भायर वयतना किंवा वयतना ए अनिकेत म्हणून उलो मारलो, हांवें जर लक्ष केलें ना की हांव बिजी आसलो जाल्यार ताणें मोठ्यान म्हणलो ए अनिकेत, जाल्यार हांव तेका फाटल्यान पळयतलो काय पळोवपा ना? पळयतलो. तुमकां कोणें उलो मारलो जाल्यार पळयतलो काय पळोवपा ना तुमी फाटल्यान? पळयतले न्ही. कोण प्रभुजी आसा तो आपल्याक उलो मारता? सहज पळयतले न्ही. जेन्ना आमचे सारके जीव जे इतले पापी आसात, कोणेय उलो मारतकीर फाटल्यान कोणें उलो मारलो काय म्हणून पळयतात, जाल्यार भगवंत इतलो दयाळू, कृपाळू, दीनबंधू आसा, जो सगळ्यांचेर प्रेम करता, आनी आमी दिसभर ताका उलो मारता जाल्यार तो आमकां पळोवपा ना? भगवंत पळयनासतना रावतलो आमकां? आमकां तेजो भगवंत आमकां पळयता काय ना हेजो अनुभव जावपा खातीर आमी सतत प्रयत्न करीत रावपाक जाय. भगवंत जेन्ना प्रेमान उलो मारता, द्रौपदीन ताका एकदां उलो मारलो, ताणें आपली मदत कर म्हणून सांगलें ना. द्रौपदीची प्रेयस तुमी आयकत जाल्यार कळटलें. द्रौपदीन आपल्याक वाचय म्हणून, आपल्याक मदत कर म्हणून त्या प्रेयरा भितर ना. ती फक्त भगवंताचें गुणगान करता. भगवंत तूं असो, भगवंत तूं तसो, फक्त ती गुणगान करता भगवंताची.
आनी भगवंत म्हणटा ओके येतना अशें हांवें आयकल्लें लेक्चरान तो गरुडाचेर वयर बसता ताका कळटा की आपूण त्या टायमार पावपाना मागीर तो आनी फास्ट येता मनाचेर मागीर लास्टाक तो मनाच्या स्पिडीन येता मन वेगम शब्द आहा त्या स्पिडीन येवन तो द्रौपदीची त्या टायमार तिका प्रोटेक्शन दिता सो आमी जेन्ना नांव घेता इतलेंच याद धरपा जाय की हृदयांतल्यान घेवपाक जाय हे प्रॅक्टीस करपा खातीर आपूण सदांच प्रयत्न करीत रावचें पडटलें की हृदयांतल्यान येवपा खातीर की आयज एक दोन दिसांत एक दोन म्हयन्यान शक्य ना टायम लागतलो पूण डेली जेन्ना आमी हें करीत रावतले तेन्नाच जातलें प्रॅक्टीस मेक्स मॅन परफेक्ट इवन वुमन परफेक्ट प्रॅक्टीस जेन्ना आमी करतले तेन्नाच परफेक्ट जातले जो मनीस पयलेच दिसा म्हाजी चलयेक हांवें सायकल घेतलेली तेन्ना ते फर्स्ट डे शिकले ना 2 पाटी पडले 3 पाटी पडले प्रॅक्टीस करून करून आयज ते फास्ट चलयता तशेंच आमी प्रॅक्टीस करून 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 जे सॉंग येतात सॉंग्स म्हणजे पदां येतात आमच्या तोंडार ती जेन्ना आमच्या तोंडार कीर्तन येवपाक लागतली तेन्ना कळटलें की आमची जी प्रॅक्टीस आसा जी भक्ती आमी करपाक सोदतात जे आमी भगवंताचें नांव घेतात जी गोडसाण आमकां जाय नांवाच्या रुपान ती डेव्हलप जाल्या म्हणून आनी तुमी आनीक प्रयत्न करपाक शकता गाडयेंत सॉंग लावपाक जाग्यार कीर्तन लाय डबल प्रोटेक्शन नरसिंह भगवानाची आरती करून भायर सरात मनांतल्यान आरती करप भगवंताक क्षण क्षणात याद करपाक जाय प्रत्येक क्षणात दुःखांत सुखांत कसलोय सिच्युएशन आसूं याद जावपाक जाय तेन्ना आमची भक्ती खरीच मुखार वयतली आता अनेक लास्ट आसा जे हांव सांगता एक असो उल्लेख केल्लो आसा नाम ह्या शब्दाचो आता आमी म्हणलेलो आसा की ओलोवचें नांव सांगता हरिनाम हरिनाम हरिनामाचा बद्दल उलयत आसा नाम हो शब्द खंय संस्कृत नमन आसा त्या उतल्यान आयला नमन म्हणजे कितें आमी जेन्ना कोणागे पांय पडटात तेन्ना आमी बागतात बागवतात स्वता सारके आमी नमन करतात पण जेन्ना होच शब्द जेन्ना नाम म्हणून येता तेन्ना आमी मुखारल्या मनशाक बागयतात म्हणजे हांगा अशें सांगलेलें आसा जेन्ना आमी हरी नाम घेतले तेन्ना भगवंत आमची सेवा करपाक भक्ताचेर आपले भक्ताची सेवा करपाक एकदम एक्सायटेड आसतलो आतुरीत आसतलो म्हणजे केन्ना काय वो कितें सांगता आनी आपूण तेंची इच्छा पूर्ण करता हे सिच्युएशन आसतलें म्हणून ताका हरी नाम म्हणटा सो याद अनेक श्लोका आसा श्रीमद भागवतमानूच आसा 10th कॅन्टो तो 14th चॅप्टर आय थिंक 58 श्लोका आसता त्या लास्टाक अशें सांगलें पदम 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 विपदा हांगच्यान हांव घरा कडेन सेफली पावत हेजी गॅरंटी ना प्रत्येक क्षणभरात कितें ना कितें दुख्ख आसाच हांव चलपासतना तें पडपाक सुद्दां शकता चलता चलता म्हाजेर कसली वस्तू येवन आड्डोवपाक सुद्दां शकता ह्या दुख्ख हे जातलेंच जातलें पूण खंयचेंय सिच्युएशन आसूं त्या दुख्खांत सुद्दां आपूण जर भगवंताची याद करता जाल्यार तें दुख्ख दुख्ख उरपाना हें सुख जावन वयतलें कित्याक आमी जेन्ना पूर्णपणे समर्पण दितलें आपलें आतां सिच्युएशन कशें आसा जाणा आमी भगवंताची सेवा करता कदाचित म्हाजे तरी हांव सांगता हांव तुमची उलयना एक कितें तरी मेळटलें कितें तरी जाय म्हाका ह्या इच्छेन सद्या तरी चालू आसा पूण हें चुकीचें आसा जेन्ना हांव भगवंताची सेवा करता हरिनाम करता तेन्ना म्हाजो उद्देश आसपाकूच जायना हेतू आसपाक जायना कंडिशन आसपाक जायना भगवंत म्हाका मोबायल दितलो हांव म्हणून आयज सोलो रावंड करता भगवंत म्हाका आयज बरें न्यू गाडी दितलो हांव म्हणून हांव सोलो रावंड करता हें कितें जालें ही डील जाली तूं म्हाका हें दी हांव तुका तें दिता आमी बिजनस करना भगवंता कडेन आमी कितें करता प्रेमान आदान प्रदान करतात जेन्ना प्रेमान आदान प्रदान करता तेन्ना अपेक्षा धरतात जेन्ना आमचे भुरगे आमकां आमच्याच पयशांची गिफ्ट दिता तेन्ना आमी कितें अपेक्षा करतात असली की आपल्याक दिवपाक जाय किंवा तेणें आपल्याक बरें करपाक जाय की हांव ताका आतां एक बरें करता म्हणून तेणें म्हाका बरें करपाक जाय हेची आमी आपल्या भुरग्यां कडल्यान अपेक्षा धरता केन्ना ना ल्हान भुरग्यां कडल्यान तरी आमी अपेक्षाच धरना की तेणें बरें करपाक जाय फक्त ताका सांगतात की बाबा तुवें कशें वागप तें
तसोच भगवंत जेन्ना आमी भगवंताक बरें करतले तेन्ना तो डेफिनेटली तो आतांय बरो करता, पूण जेन्ना आमी तेका प्रदान करता, आदान प्रदान करतले तेन्ना तो आनी आमचेर कृपाळू जाता. आजुनूय तो आमचेर कृपाळूच आसा म्हणून आमी आयज भक्तीत पावल्ले आसात. पूण जेन्ना आमी तेजे कडेन बरें आदान प्रदान करतले, तेच्या नांवाच्या रुपान आमी तेका उलो मारतले, नांवाच्या दोरयेन आमी तेजे कडेन कनेक्टेड रावतले, तेन्ना आमकां भगवंत रेसिप्रोकेट करतलो. म्हणून जरी आमचे जिवनात कितलेय दुख्ख येवं, भगवंताचें नांव घेवपाचें केन्नाच विसरनाका. सो ऑलमोस्ट अनेक एग्जाम्पल आहा जे हरिनाम आसा खूब जाण सांगतात. एक सनत कसाई म्हणून आशिल्लो, ही स्टोरी खूब लेंथी आसा. एक भगवान श्री जगन्नाथाची आसा ती, हांव नेक्स्ट लेक्चरान डेफिनेटली सांगता. सनत कसाई म्हाका भगवंताची जगन्नाथाची कितें सांगलेशें असो लागना खंयच्या लेक्चरार, पूण ही खूब लेंथी आसा. हांव नेक्स्ट डेफिनेटली लेक्चरान तुमकां सांगतलो. सनत कसाई म्हणून एक सुंदर, म्हाका तर खूब म्हणजे खूब आवडटा ती. एक भक्त असो आशिल्लो जो मांसाहार करतालो, पूण तेच्या नांवांत सततन भगवंताचें नांव आशिल्लें. इन शॉर्ट सांगता, तेजे कडेन वजन करपाचो एक फातर आशिल्लो. तेका तो खबरच ना तो भगवंत म्हणून शिला म्हणून. आनी तो असो आसलेलो, हांवें सांगलें की म्हाका 5 किल जाय न्ही, त्या फातराचो वजन 5 किल जातलो. 1.5 किल जाय 1.5 किलो जातलो. 2 किल जाय 2 किल जातलो. जो तेका जाय कस्टमराक तेजो तो वजन तो घेतालो. ती शिला आशिल्ली एक्चुअली. जेन्ना तेजी प्रसिद्धी जाता की ह्या व्यक्तीची की अशें अशें आसा, तेन्ना एक साधू येता, ताका कळटा आनी असो जाता तो पळयता आनी ताका कळटा पळयतनाच की ती भगवंत म्हणटा, भगवंताची शिला म्हणून. आनी तो ताका थंयच्यान व्हरता, ताका सांगता की हो जागो तेजो श्रेश्ठ न्ही म्हणटा, बरो जागो न्ही म्हणटा, ह्या जाग्यार ताका दवरनाका, ही भगवंताची शिला म्हणटा. आनी तो ताका व्हरता आनी तो कसाई आसा तोय ताका व्हरपाक दिता. आनी तो व्हरून आपल्या घरा कडेन ताका स्नान बी करून शुद्ध करून तेजी पुजा करतात. आनी पुजा करता त्याच दिसा रातचे तो भगवंत आसा तो तेजी सपनां घेवन, त्या पुजारीची सपनां घेवन सांगता की तो कोणें सांगलें काय म्हणटा आपल्याक हांगा हाड म्हणून. आपूण थंय खूब सुखी आसलेलो, तो काय बरो किर्तन करता, आपल्याक तें आयकुपाक जाय. आयज फूल डे आपूण तेगेलें किर्तन तो जें हृदयांतल्यान करता तें आयकुपाक शकलो ना. आपल्याक कितें तरी जाता म्हणटा, तुका कोणें सांगलेलें काय म्हणटा आपल्याक हांगा घेवन यो म्हणून. आपल्याक हांगा तसो व्हरोन दवर म्हणटा थंय. दुसऱ्या दिसा सकाळी उठून पुजारी तो फर्स्ट कार्य करता, तो वचून ताका वचून सनत कसाईक ते सांगता की आपल्याचो भगवंत असो असो सपनांत आयिल्लो आनी तेणें अशें अशें सांगलें आसा, ताका तुज्याच कडेन रावपाक आवडटा. तूं जें पळय किर्तन म्हणत आसता, तूं जें पळय हरिनाम घेयत आसता सतत, तें ताका खूब आवडटा आनी तो तुजे कडेन रावपाक सोदता, अशें म्हूण तो सांगता. आनी तर शिला आसा ती तेजे कडेन येता. आतां हेजे मुखार तो यात्रेक वयता न्ही, तो प्रवास हांव नेक्स्ट टायम मातसो सस्पेन्स दवरता, पूण नेक्स्ट टायम तुमकां हांव सांगता. हेजे मुखार आनी बरी स्टोरी आसा सनत कसाईची. ओके, आतां खूब टायम जाल्लो आसा, ऑलमोस्ट 9:15 जाल्ली आसा. ओके, सो नेक्स्ट टायम डेफिनेटली हांव सनत कसाईची स्टोरी तुमकां सांगता. ओके, सगळ्यांचे खूब खूब धन्यवाद. हरे कृष्णा. श्रीला प्रभुपाद की. कितें सांगतासतना आयचे सत्संगात कदाचित माझ्या शब्दाच्या रूपान कितें तरी चूक जाली आसतली, तेन्ना तुमी आपले